तर ओल्ड गोवाचो एक्सपोजिशन आता दीस लागीं पावलेले आहा. कशी तयारी चल्लेली आहा तुज्या मतदारसंघात? आमी सगळ्यांनी पयलीं आमच्या मुख्यमंत्र्याचें आमी अभिनंदन करता, कारण तेणी एक स्पीड धरलेली आसा. तेणी फूल परमिशन दिल्लें आसा. तूं हें सगळें जें कितें आसा डे बाय डे तूं पळोवन घेवचें, खंय कितें कमी पडोवंक जायना ह्या हिशोबान तो सातत्यान मदत करत आसा. आनी तुमी आतां पळयला लास्ट आमी 2 म्हयने पावस म्हणून सुद्दां आमी पळयलां, आमी काम सुरू केल्लें आसा. आनी आमी तुमकां नोव्हेंबर 15 नोयेना आमची 21 तारखेच्यान सुरू जातली, तेन्ना आमी 15 तारीख नोव्हेंबर पर्यंत तुका सगळें A to Z आमचें सगळें सिस्टमॅटीक तुमकां मेळटलें. ह्या फाटी करोडांनी लोक आमच्या गोंयच्या साहेबाचें दर्शन घेवपाक येतले. सो आमकां खूब उमेद आसा, कारण एवरी 10 इयर्सान आमचें एक्सपोजिशन जेन्ना जाता तेन्ना मोठ्या संख्येन थंय लोक जमा जाता. आमी कसलोय तो इव्हेंट आसूं आमच्या गोंयच्या साहेबाचो, आमी खंयच कमी पडपाक आमी कित्याक दिवचे ना. लास्ट 2 म्हयने जाल्यार आमी सातत्यान तेजेर काम करीत आसा. येणाऱ्या तुमकां फुडल्या म्हयन्यान 15 तारीख पर्यंत ताचो फूल रिजल्ट मेळटलो. आयजूय हांवें थंय रावंड मारून येयल्लो आसा. परत आतां मुख्यमंत्री दिल्लीच्यान गोंया पावतले आतां माशेलान. परत तेंचे कडेनूय हांव वचून बसतलो की जें कितें जर कितें पेंडींग उरलां तेणी सांगलां आपल्याक फक्त सांग जें कितें उरलां तें, आनी तो फूल हेल्प करता. इवन IAS ऑफिसर घेवन बसता आमी, आमचे पंचायती कडेन आमी उलयता. आनी त्याच बरोबर फूल तेणी जी पळय टीम आमकां दिल्या जे एक्सपोजिशनाक लागून, ते फूल टिमीक घेवन आमी वेळोवेळी म्हणजे डे बाय डे आमी सगळो रिपोर्ट घेवन आमी स्वता पर्सनली त्या जाग्यार वचून पळोवन सर्वे करून जें खंय कितें उरलां, हे कामाक कितलो टायम लायतलो, हे सगळें म्हायती आमी डे बाय डे घेवन. आनी ह्या फाटी आमचो तो जो गोंयच्या साहेबाचो एक्सपोजिशन जें आसा तें आमी सारकें मोठ्या धमाकान आमी करपाचें आमी येवजिल्लें आसा. सर, पणजी टू रायबंद्रा रोड म्हणजे जो ओल्ड गोवा कनेक्ट जाता तो सुद्दां रोडाचो इशू खूब आसलेलो, तो सुद्दां हॉटमिक्स जातलो? बाबा रे, एक्चुली तो हॉटमिक्स जावपाक जाय, कारण तो म्हाका लागना. म्हाका लागता शापेर पर्यंत लागता. म्हाजे रोड हांव सारके चकचकीत करून हांवें ऑलरेडी घेतलेले आसा. आनी येणाऱ्या थोड्या तेंपान तुमी तुका आत्तां म्हटलां न्ही, आमी तुका 15 नोव्हेंबर पयलीं थंय सारको तुका एक सारको ओल्ड गोवा कितें तुका मुद्दम पळोवंक यो. आनी तुमी आसतलेच म्हणून सगळे भाव आमचे. सो मुद्दम पळय कितले, कारण मुख्यमंत्री खंयच कसर सोडना, कितेंच कमी पडोवंक दिना. इवन आमी फादरा कडेन उलयता, आमी बिशपा कडेन उलयता, बिशपा कडेन वचून हांव मेळटा, आनी जे तेंचे कितें कितें रिक्वायरमेंट आसा तें सुद्दां आमी सगळें फुलफील करून आमी दिवपाचो आमचो जाता तितलो प्रयत्न आनी करतलेय बी आमी. आनी ह्या स्पिडीन आमी आमचें काम दवरलेलें आसा. मोठ्या धमाकान ह्या फाटी आमच्या गोंयच्या साहेबाचें आमी एक्सपोजिशनाक लागून तयारी केल्ली आसा.